Welcome back to Ingwa News. The All Goa Civil Contractors Welfare Association has raised strong objection to the PWD circular that rejects tender quoted over 20% below the estimated cost. The association says the rule is unfair and limits competitive bidding. They have submitted a memorandum to Chief Minister Pramod Sawant demanding the immediate withdrawal of the circular to protect the interests of small and medium contractors. आम्ही एक प्रेस घेवपाक कारण की पयरूच एक सरकारान 20% बिलो जे आम्ही पयलीं काम कोट करताले ते एक सर्क्युलर काढून ते आतां ओपन केला. तेका विरोध करपाक हे आमी प्रेस घेवपाक आयज हांगा बसले. हेजे प्रमुख कारण कितें तर आमी जे गोंयकार आसात जर हे 20% बिलो जे आमी कामां कोट करता हे जर सरकारान विड्रॉ केले तर आमी गोवन हे कामां करूंक पावचे ना. हेचे कारण कितें जे आमच्याकून जे व्हडले जे मोठे मोठे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते चड बिलो मारतले कामां आनी कामां आमकां पॉसिबल जावची ना तितले बिलो काम कंप्लीट करपाक. आनी सेकंड थिंग कितें तर जे नवीन आमचे भुरगे इंजिनियरींग जे आयज शिकतात जेंकां कोणाक इच्छा आसा नवीन PWDचे लायसन्स काडून ह्या धंद्यान येवपाची ते फाल्यां विचार करतले की इतले बिलो मारून आमी कशी कामां कंप्लीट करतले. आनी नवीन जे तरणाटे जे पास आवट जाता इंजिनियरींग हे केन्ना ह्या क्षेत्रान पावल दवरपाक पोवचे ना. आनी दुसरी गोष्ट कितें कामाचो दर्जो जो आसा पळय जे चड बिलो मारून जे कॉन्ट्रॅक्टर घेतले हे कंप्लीट करूंक पावचे ना. तेजो सगळो इफेक्ट प्रत्येक मतदारसंघार जातलो आनी विकास कामांचेरूय जातलो. आनी कालूच आमी एक होनवर सीएमाक एक निवेदन दिलां आमचे 13 म्हापसा PWD चे सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी हेचे माननीय मुख्यमंत्र्यान फेर विचार करपाचो आनी हो निर्णय स्थगीत दवरपाचो. आनी एक दुसरी गोष्ट सांगूंक सोदता हेचेर एक कमिटी फॉर्म करपाची सरकारान आनी त्या कमिटीक आमकां सुद्दां नेमणूक करपाची एक इंजिनियर नेमणूक करपाची तेंचे आनी तेंचो पयलीं अहवाल घेवपाचो आनी तेचेर अभ्यास करून मागीर हेचेर डिसिजन घेवपाचें. हो 20% कायदो फ्रॉम 94 till 2024 हो एक्झिस्ट आसा. 30 years everything was going very smoothly. There was no problem होय. आता सडनली ते परिपत्रक काढला की 20% हो कायदो काडचो. द इफेक्ट ऑफ दॅट आणि सो म्हळ्यार रोखडो इफेक्ट कळटलो. मेन इफेक्ट क्वालिटी ऑफ द वर्क विल बी हार्म. Contractor will be in no position to give a better quality. Some of the contractor will leave the work in the half of the way. So the development of the state as well as development of the particular city will be the harm. Second point, our new diploma holder as well as degree holder who want to just start their career, they will be demoralized. They will not able to execute the work at the rate of 25 to 30%. Third point, आमचे लोकल जे आहा जे लायवलीहूड आपले जगता तांकां कामां मेळपाना. देअर फ्युचर वील बी ब्लँक. आनी 30-35% कोट केल्यार तांकां कामच मेळपाना, तेंचे लायसनूय अपडेट जावपाना and they will be thrown out from this race. So I request आमी काल मेळ्या सीएमाक मेळ्या, आमी 15-20 जाण सीएमाक मेळ्या आनी ओनली फ्यू ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर एप्रोच केला, मिसगायडेड केला. आय से मिसगायडेड. ते कोण एप्रोच जाला पळय ते कॉन्ट्रॅक्टरूच न्ही. आनी जवळ जवळ 90% ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टरांक हो 20% कायदो जाय हे ताका मेळोन प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आनी हॉनरेबल PWD मिनिस्टर एज वेल एज आमचो हॉनरेबल डायनामीक चीफ मिनिस्टर हेका मिसगायड करून तेंच्यांनी ते तशें केलां. सो आमी आज जमल्या. इट इज अ हाय टायम. आमी ऑलरेडी एकदां मेळ्या सीएमाक. आतां आमी फोंड्या घेतला, फुडें आमी मडगांव घेतली. सो हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतां की एक्सपर्ट आसता पळय ह्या हितूर सिवील इंजिनियर बी तांकां अपॉयंट करचे, कमिटी अपॉयंट करची, तेंचें कन्क्लुजन घेवचें आनी सद्या हो कायदो काडला तो स्थगीत दवरचो. आनी म्हाका कॉन्फिडन्स आसा, काल आमकां एश्युरन्स दिला सीएमान ही वील लूक इनटू द मॅटर. आनी आमचो तो डायनामीक सीएम जावन आसा, यंग एंड डायनामीक आनी एनर्जेटीक. म्हाका तेजेर फूल कॉन्फिडन्स आसा आनी तो आमच्या गोंयकारांचें हीत दवरतलो. मेन प्रॉब्लेम इज आमकां गोंयकारांक कॉन्ट्रॅक्टरांक कामां मेळपाची ना. सो इन दॅट इंटेंशन आमी सगळे लागीं रुद्रेशान सगळे सांगलेले आसा. आता जे मोठे मोठे कॉन्ट्रॅक्टर आसात तेंचे कडेन मशिनरी अवेलेबल आसा जावं हें आसा तांकां कदाचित हें परवडूंक शकता. पूण आमचे सारके जे बारीक कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय हेंकां हें शक्य जावचें ना. 20% म्हणल्यार मिन्स कशें जाता तुमचो जो PWDचो हें आसा GSR हो पयलींच आमी आतां म्हाका दिसता आमी हें करता पळय एक्झिक्यूट ते 2023चो GSR हो. 2 वर्सां फाटले ती रेट आनी आयची रेट ही आमकां परवडपा सारकी ना.
तितून भितर 20% भितर 20% भितरूय जर आमकां सकयल वयचें पडलें जाल्यार हितून ही रेट आमकां परवडपाची ना. आज मटेरियल कॉस्ट, डिझल कॉस्ट, ट्रान्सपोर्ट कॉस्ट, लेबर कॉस्ट ही सगळी हेजेर पावली आसा आनी ती जी रेट दिल्या ती आमकां कशीच परवडपाची ना. आतां हें जालें PWC बद्दल. तर PWDन सर्क्युलर काडला हेजो अर्थ हो सगळो IDA डिपार्टमेंटाक लागलो, पंचायतीक लागलो, ZPक लागलो, सगळे डिपार्टमेंटांनी जे हे जाता पळय सगळ्यांक हो एप्लिकेबल जालो. आतां म्हाका सांगा PWDन कदाचित एक मोठे कॉन्ट्रॅक्टर आसतले जाल्यार हेजे मोठे कॉन्ट्रॅक्टर आसतले, PWCचे मोठे कॉन्ट्रॅक्टर हे खंय तरी फेस करून एक जे मोठे कॉन्ट्रॅक्टर ते खंय तरी तेंचे कडेन मशिनरी, तेंचे कडेन ते इक्विपमेंट आसून ते सहज हे करपाक शकता कदाचित. पूण आयज आमचे सारके कॉन्ट्रॅक्टरांचे जे गोवन प्रॉपर गोवन जे भुरगे इंजिनियर जाल्या तांकां एक गव्हर्मेंटान CMानूच एक हें हाडली की तेंच्या खातीर स्पेशल कामां काडटाले आनी ती तेंच्याच खातीर दवरताली, रिजर्व करून दवरताली, रिजर्व करून दवरताली ती तेच कोट करताले. म्हाका एक सांगा, जे मनशा कडेन फायनान्शियल जो मनीस सावंड आसा पळय, आतां एक 4 लाखाचें काम धरुया, ते जर 20% मायनस करी जाल्यार जवळ जवळ 3 लाख, तितून भितर 80% मायनस जाता 3,20,000 ते काम एक्झिक्यूट करचें पडटा. जो मनीस फायनान्शियल जो सावंड आसा पळय तो कितलोय पर्संट बिलो वचूंक शकता आनी जो एक्झिक्यूट बरें काम क्वॉलिटी जर मेंटेन करतलो न्हू जाल्यार तो मनीस तो हें करपाक शकना. वेल सेटल्ड कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर्स मे बी सर्वायव जावं शकता, पूण गोंयचे स्थानीक आमचे सारके यंगस्टर कॉन्ट्रॅक्टर हे सर्वायव खंय ना खंय तरी जावचें ना. कित्याक खूब बिलो वचपाची म्हाका खबर ना की व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर्स कितें करूं शकतले, पूण आमचे सारके कॉन्ट्रॅक्टर्स बिलो वचून कामां करपाक शकना. कित्याक आमची जेन्ना फायल टेंडर जाता आणि जेन्ना ती प्रोसेस जाता आणि वर्क ऑर्डर पर्यंत जेन्ना ती येता तेन्ना कमीच कमी 1 वर्स 1.5 वर्साचो टायम पिरियड वता. तोपर्यंत ते रेट्स, रॉ मटेरियल रेट्स सगळे वाडत वता आणि खंय जे आमी पयलीं कोट केल्ले, ज्या हिशोबान आमी कोट केल्ले तो कोट ताजे उपरांत 1-1.5-2 वर्सांनी ती कामां खंय ना खंय तरी एफोर्ड जावची ना, जे आमचे स्थानीक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे जे यंगस्टर कॉन्ट्रॅक्टर आसा. दुसरी गजाल की आमी आतां पळयलें की थोडे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर पळयलें की बिलो 20 अशें दोनशे मे बी ते तांचो विकपण आसा, पूण हांव कितें म्हणटा की बिलो 20 कित्याक, बिलो 5 करपाचें कळ्ळें. कित्याक करूं न्ही, कित्याक एनीवेज आमचे जे थोडे कॉन्ट्रॅक्टर CM सरा कडेन गेले आनी तेंचे कितें जालें की हातूंत फेवरेटिजम जाता आनी कितें जाता आनी किंवा फायदो जातलो कितें बिलो 20 काडून. हांव म्हणटा बिलो 5 करा, कळ्ळें न्ही. कित्याक बिलो 5 केल्यार सुद्दां 5 आनी हांवें जर कोट केलें बिलो 5 1 कोटीचो जर एस्टिमेट केला किंवा 50 लाखाचे 10 लाखाचे काम हांवें कोट केला आणि 5% बिलो हांवें कोट केला म्हणजे ते जवळ जवळ माझ्या हिशोबान 9 आय थिंक किती जातले 9.5 लाख ओके 9.5 लाख हय ओके जातले जाल्यार 50,000 तरी हांव गव्हर्मेंटाक आमी फायदो जातलोच न्ही ताजो. ओके. दुसरी गजाल कितें आसा, सर्क्युलर काडला तातूंत म्हणल्यार कितें की फेवरेटिजम जाता, काडून थंय ऑफिसर काडटा आनी कोणा तरी एक फेवरेट कॉन्ट्रॅक्टराक दिता ना. इवन जे न्यू सर्क्युलर जे काडलेले आसा न्ही तातूंत स्ट्रिक्टली म्हणलां की लॉट्स काडपाचे आनी जे कोण सेम पर्संटेजाचेर आसा लॉट्स काडपाचे आनी तांकां कोणाक पडटा ते ताका दिवपाचे.